एक मिनिट राहा जल्दी सांगते ना मॅडम समस्त मुरगांवकारांचे देव बरें करूं म्हणटात जे आज आयिल्ले ताणें म्हाका अनुकूल डेट परत एकदा शिगम्याचो प्रेसिडेंट जावचो हाच्या खातीर प्रपोज केलो आनी हें केलें. गेलीं 2 वर्सां आमी वेगळे वेगळे कार्यक्रम म्हणजे बरे बरे कार्यक्रम आमी ह्या शिगम्याक हाडत आसतात आनी तशेंच फुडल्या ह्या काळात एक बरे प्रोग्राम वास्कोकारा खातीर मुरगांवकारा खातीर दिवप हे आमचे ध्यास आसा. हांव समेस्त म्हणजे सगळ्या वांगड्यांक देव बरें करूं म्हणटा. हो खंयचोच एका मनशाचो इव्हेंट न्ही. शिगमो म्हणटा तो आमचो सगळ्या गोंयकारांचो आनी तातूंत भितर मुरगांवची पुराय कमिटी आमी बरे बरे प्रोग्राम मुरगांवकारा खातीर हाडटा. तातूंत भितर तांचो सगळ्यांचो मोठ्या प्रमाणात सहभाग आसता. आमी गर्दी पसून पयलीं जाल्यार हे 2-3 वर्सां आमी पळयतात की 5-6 हजार लोक प्रोग्रामांनी येतात आनी ताची शोभा वाडयतात. ह्या वर्सा ह्या कमिटीन हांगा बसतली रोखडीच आनी बरे बरे प्रोग्राम मुरगांवकारा फुडें दवरतली. सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता हे जे आमी कलाकार हाडटले ते पयसल्यान कलाकार आयिल्ले आसात, नामावंत कलाकार आयिल्ले आसात. तेन्ना सगळ्या मुरगांवकारांनी आवर्जून ह्या सगळ्या शिगम्याच्या प्रत्येक कार्यक्रमाक तातूंत भितर संस्कृतीक आसतले, ऐतिहासीक आसतली, नाटकां आसतली, लावणी आसतली, मोठे प्रोग्राम्स आसतले आनी बरे प्रोग्राम्स मुरगांवकारा फुडें दवरपा खातीर ही कमिटी आमी फुडें सरल्या. सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक मागता की ह्या प्रोग्रामांनी तुमी सगळ्यांनी येवचे आनी ते कलाकारांची उर्बा वाडोवची आनी बरो प्रोग्राम घडोवन हाडचो. आमचे जातात बोवाळ जातात शिगम्यांक त्याचं काय आहे ना मागीर सगळे सुळसुळीत जाली सगळे एकामेक सगळ्यांक मेळोन जाली. पयले हांव तें अभिनंदन करता बाब आमचे बाब आमदार बाब दाजी साळकाराचे ह्या फावटी हॅट्रीक आनी कोणी त्याच्या अगेन्स्ट कोण उबो रावंक ना ते एक व्हडली गजाल. गेल्या एका कोण तरी रावलेलो पण ह्या फावटी कोणूच ना. कित्याक जे कार्य दादीन केला 2 वर्सां ते दाखयलेले आहा त्या खातीर 3ऱ्या वर्सांनी कोण उबो रावंकूच शकोंक ना. कित्याक जाणा कितें जे कार्य दादी वास्कोभर करता हेजो शिगम्याचो अध्यक्ष म्हूण न्हू वास्कोन जे आतां भरभराट तुमी कार्य जे चालू आसा हे जे आमी शिगमो जी आयज मिटींग घेतली हेचो आयज हॉलाचो आमचो पयलो दीस. हे बी दादीच्या कारणा खातीर आमी आयज हांगा मिटींग घेवन शकले. आमी तशें म्हणटा शिगमो हो बोवाळ जातात पूण बाकीच्या फुडें मागीर तो वयताना एक खंय तरी बरे गोश्टी घडटा आनी बरो कार्यक्रम जाता. वास्कोकार रावता केन्ना शिगमो येता कित्याक आमकां जे टीव्हीचे एक्टर आसा ते टीव्हीचेर पळयनासतना आमकां लायव्ह पळोवंक मेळटा आनी हेचे सगळे श्रेय आमच्या आमदार दादी साळकार वता. तेच्या कारणा खातीर आयज खंय तरी शिगमो आमचो एक बरो शिगमो जावपाचो आनी बरो जाताय. सगळ्यांचे देव बरें करता. जी कमिटी आतां हे जाल्ले पयल्या कमिटीन बरें काम केलां. हांव अभिनंदन करता आमचे प्रताप गांवकाराचे. गेल्या एका तो सेक्रेटरी आसलेलो आनी खंय तरी ट्रेजर आसलेलो आनी खंय तरी कितें पेंटींग आसलेले जे पयशे खंय तरी पेंटींग आसलेले खूब जाणांनी पयशे पयलीं दिवपाचे आहा. कितलींच वर्सां जाली 20 वर्सां जाले पूण गेल्या एका जेन्ना हांवें सांगलें तूं एक एग्जाम्पल सेट कर आनी तुजें कितें आसा तें तूं पयलीं दी म्हणून आनी तेणी आयज ते पयशांचो हिशोब दिलो. खरेंच तेच्या मनाक आजून देव बरें करता. अशेंच आमी वास्कोकार लावेन मुरगांवकार लावेन अशेंच बरें शिगमो घडोवया इतलें सांगता. देव बरें करता. 3rd टायम न्हू दाजी आयज 4th टायम प्रेसिडेंट जाला आनी सगळ्यात पयलीं आमच्या दाजी साळकाराक अभिनंदन. शिगमोत्सव म्हणल्यार आमच्या लोककलेचो संस्कृतीचो परंपरा जी आहा पळय आमचो गोंयाच्या मातयेन रुजलो हो आनंद उत्सव बरो व्हडलो उत्सव आनी हो संबंद गोंयाभर जाता. अशें आयकूंक येता की पयले फावटी शिगमोत्सव जावं नरकासूर स्पर्धा वास्कोनूच जाल्लेली आहा आनी दाजी जेन्नासून अध्यक्ष जाला हांवूय 10 वेळा अध्यक्ष जाला सतत. दाजी जेन्नासून अध्यक्ष जाला तेन्नासून शिगम्या उत्सवाचो दर्जो वाडलो. बरे बरे कलाकार तुमी पयला आसतले. ती कुईन ती डान्सर कोण इल्ली नांव येना म्हाका तुजें गौतमी पाटील गोरवणकर असे बरे बरे हेंच्यांनी भाऊ कदमा सारखे हास्य जात्रा समीर चौगुले असे भरपूर जे सेलिब्रिटी हेंच्यांनी हाडले आनी गेली 4 वर्सां जाली. आमचे शिगमोत्सव तुमी आतां पयला आसतले हे आमचे वार्षिक. आमच्या भितून कांय मतभेद ना. आमी मातशे वयर सकयल खंयचे तरी मतभेद ना मतभेदाचेर आमी
डिसिजन घेता निर्णय घेता आणि लास्टाक सगळे जाण एक मतान दाजी साळकाराच्या नेतृत्वा सकल शिगम्याक आनंदान उत्सवान भाग घेतात. तर या वर्सा सगळ्यांक विनंती आहा, आमचे सगळे वास्कोचे शिगमोत्सव आमचे नागरीक दाजीन उलयतना सांगले की आपल्या उलयतना कितें तर आपल्या कडसून वयर सकल जाला आसत जाल्यार व्हडल्या मनान आमदार असो आहा की आपणाक माफ कर म्हणून सांगतात. हे व्हडलेपण माफी मागावी एक व्हडलेपण. तो माफी म्हाका म्हटल्यार तो मनशाक जोडपाची तेजे कडेन एक कला आणि दाजीच्या नेतृत्वा सकल म्हाका 100% गॅरंटी आहा की गेल्या 3 वर्सांपेक्षा ह्या वर्सा ह्या 4थ्या वर्सा मोठ्या दबाज्यान आणि मोठ्या उत्सवान हो शिगमोत्सव जातलो. जाल्यार दाजी बाबाक परत एकदा अभिनंदन. आणि हांव 4 वेळा जाला. म्हाका आयुश्यान खुशी जातली की दाजी 11 वेळार हांगासर शिगमोत्सवाचो अध्यक्ष रावतलो. साळकार हे फावटी 3rd टायम आमचो अध्यक्ष जाल्लो आसा. बरी गोष्ट, कारण दाजीन हांवें दाजीच्या अंडर 2 फावटी एज अ सेक्रेटरी म्हणून काम केलें. दाजीन आमकां एक वास्कोकाराकूच न्हय तर सबंद गोंयच्या लोकां खातीर त्यांनी जेन्ना जेन्ना तो अध्यक्ष जाला आमकां बरें प्रोग्राम दिल्ले आसा. भाऊ कदमाचो कार्यक्रम दिल्लो आसा. तेजे पयल्या वर्सा लास्ट इयर ताणें आमकां महाराष्ट्राचें हस्तकला दिला. ते बरोबर लावणीचो कार्यक्रम दिला. एक तेणी बरें काम करता की ह्या निमतान वास्कोच्याच लोकांक तशें भायल्या लोकांक जे आसा एक एंटरटेनमेंट जाता आणि नवीन कितें तरी पळोवपाक मेळटा. त्यो म्हाका दिसता ताची पारदर्शकता आणि काम करपाची पद्दत पळयत जाल्यार खरोच तो त्या पोस्टाक योग्य आसा आणि हांव जाल्यार ताका फूल सपोर्ट करता.